बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. धाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवें जावन येतले. आणि संवसाराचें रूपच तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मोनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्यांच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्या मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच बगूंक आमकां फावो कर. आमचे सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कार्तिकायेन देवाच्या मुखार आमी पातकी म्हूण ताचे बक्षणे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पातयेता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकुळट कर. आमेन. आमचे बाप साहेबाच्या येवजणे पासत आमी मागुया. क्रिस्त भशेन ह्या दिसांनी मागता आमच्या कुटुंबांचे पासत आनी ही पिडा बेगी बेगी देवान आमकां पयस करच्याक. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पर्तग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. निबान मरिये कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोत येता आसा स्त्रिया मदें तूं सोदोयब आनी सोदोयब तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमची मोगाळ मायेक आमी उलो मारुया. तुज्या आश्रया खाल आमी रिगता भाग्यवंती माई देवाचे. बेपरवा तूं करिनाकाय आमच्या मागण्यांची आमचे गरजांनी पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें सगल्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आठ ताळण्यांनी मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान बावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुंभसराचो आनी कुमुन्याचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कुश्टा उपराद्या मदें सोंसणिकायेन देवाची कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पाटिना राबना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोर्न लागीं पावतोच हांव सासणांक भितर सरता ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान
हांवें निमाणा सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवोत आदाराची माई क्रिस्तान बासयलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोर पोदविदारा आनी काकुत्सरा देबा जाणी मनशे कोणाक आदार दिवचे पसत निर्मलाय आंकवार मारी जावं आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थनाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. थोडो वेळ काळजिकायेन आमची गरज बसत आमी मागुया. जायतीं जाणां पिडेंत दुखीक सांपडल्यांत तांचो उगडास करून देवाची काकूट आमचे माये वरवीं आमी मागुया. तेच भशेन हे कोरोना व्हायरसची पिडाची आमकां सुटका दिवंक आनी आमच्या वडिलांक बरी ती वाट बरो मारोग सोदून काडूंक. तेच बरोबर आमी आमचे माये वरवीं आमकां देणी मेळ्ळ्यांत तांचे उपकार आमी आठोवया. कुडीची अनोत्माची भलायकी आमकां फावो जाल्या. वेगवेगळी देणी देवान आमकां फावो केल्यांत आमचे माये वरवीं कालतिकायेन देवाक आमी आर्गां दिवया. आतां दोबेजांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवोत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एका कृतीचे माये चुरचुरे कर मुजे हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारिल्ली आश्चर्य आनी बरवशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजा चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुर्तीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशी हांव स्वत म्हणटा म्हज्या सासणाच्या सरसांवची खोटा जायते फावटी आदीं निर्भाजून पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जय करतलो म्हूण हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजे पातयेवन पूण भियेतां फातकांच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तो उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थना मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशण आनी केन्ना म्हाका आतां मेळोवंक ओदी करूंक एमकोंड्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आधार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्भी नाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मानवरी कृपेत बोदलेले सर्वेस्पोर जिथं आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैव तुझं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मानवरी कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिथं आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैव तुझं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मानवरी कृपेन बोदलेले सर्वेस्पोर जिथं आसा स्त्रियामध्ये तू सदैव सदैव तुझं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दी दृश्टांग सांपडलेल्यांक मजत कर वस्कोत काळजांच्या माग परजे पासून ज्या शरा दीन देवाच्या मंडळांची विनोद कर सगळ्यांक देव भेटलेल्या वस्त्रां पासून फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आला शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिना गरजान आनी दुखी कोतिणी. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक
आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आशिरो भोगूंक पावूंक सोदून घाल. फोड तुजो सोड वेळेचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणच्या सासणांक. आमेन. आमेन. Kalmay magmoćpasun, sorgani tu Jesu. Pois mon portamol corvoriam, cine costoriam. Kalmay ustorata, orzola moi meja. Sambal musoy tu baragya, gorya mogan tuja. Mogalmay magmoćpasun, sognay tamboy langkam. Sorgi sasnam tuz mogani, onot pasolaka. मोगाळ भाव भयणीनो, जुलय 26 तारीख वर्तुता भाग्यवंत आना आनी जोकी हाची परब. आनी त्या पासत आयच्या दिसा हे नवें करतना आमी ताचो उगडास करून आमच्या आवय बापाचेर खेरीत आशिर्वाद आमी मागुया. आमच्या आवय बापाय वरवीं देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडल्यांत आनी ताचे वरवीं आमी व्हडलीं जाल्यांत आनी आमच्या पांयांचेर आमी उबी रावल्यांत. कालचे कायीन देवाचो आशिर्वाद तांचे आमी मागुया आनी ताका फावो ती कृपा ह्या संवसारांत दिवंक आनी शेकी सुर्य सूख ताका फावो करूंक आमी मागुया. उगडास आमी करुया. जेन्ना देवान मोइजेसा वरवीं आमकां ते 10 उपदेश फावो केले, ते पयले उपदेशांत पयले 3 उपदेशांत आमी देवाक कोय भशेन मान दिवंक तो आमी उगडास केलो. आनी त्या उपरांत दुसरे उपदेश आमचे पेल्या वरवीं पेल्या पासत. आनी हाचे मदें पयलो व्हरतलो तुज्या आवय बापायक मान दी. पळय पुस्तकांत आमी वाचता, सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्या देसांत लांब आवक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. ही व्हरतलो उपदेश देवान आमकां दिल्लो आसा. आनी ते पासत खेरीत भाशेन आमच्या आवय बापायक फावो तो मान आमी दिवंक जाय. तांच्या जाणटे पिरायेक तांचो विसर आमी करूंक फावो ना. देवान आमकां जायती कृपा दिल्ली आसात. देवाक आमी आर्गां दिवया की आमचे मदें आमच्या आवय बापायचो जायतो मोग आमचे मदें दिश्टी पडटा. भोव करून जाणटे पिरायेर असोक जाल्या उपरांत जायतीं जाणां काजार जायनासतना रावतात आपल्या आवय बापायचो सांबाळ करूंक. हो व्हरता खरो मोग जो आमी आमच्या वडिलां पासत करूंक फावो. पण केन्नाय घडटा की आमच्या लागीं जायत्यो वस्तू घडनात. भोंवय आसतना ल्हान घरांनी रावूंक आमकां कोडीन पडटा वडिलांक सांबाळ करूंक. आनी तेन्ना गरज पडटा तांकां एका जाणट्या घरांत तांकां भितर घालूंक. आनी केन्ना लोक म्हणटा हें व्हरता वायट, अशें करूंक फावो ना. उगडास करुया जो तर मोगान म्हज्या आवय बापायक आपल्या कोश्टांत
सांबाळूंक जायनासतना तुवें ताका दवरल्यांत थंय देवाचो आशिर्वाद आसतलो भियेनाकात. पूण मागुया मोगान आमी तें करूंक, न्हय ताची बेपरवा करूंक आनी ताका सोडूंक एका वडिलांच्या जाणट्याच्या घरांनी. पूण आमचे मोगा पासत म्हणटा आमचे लागीं घडना त्या पासत ताका तूं हांव दवरतां. पूण मागुया सायबा आमकां ही कुरपेन सांबाळूंक, न्हयच तांचो आमी बेपरवा करूंक, पूण मोगान आमकां हो फावो तो आदार दिवंक. तेच पळय आज जेजूचो उगडास आमी करुया. जेजू संवसारांत आसतना आमचेय पासून जियेलो. तोय भुरगो आवय आपायच्या गोपांत आनी आवय बापायच्या कायद्या प्रमाणे तो चल्लो. जेन्ना एका दिसा जेरुसलेमांत गेल्या उपरांत देव तेंपलांत देवाक नमस्कार करूंक जेजू फाटीं रावलो आवय बापाय कळो नासतना. आनी सोदले वेळार ते रातचे वेळार सोदूंक तो मेळोन जावन जुजे आनी मारिया पोत्तून जेरुसलेमांत गेली. सोदीत सोदीत ताका सोदूंक गेली आनी 3 दिसां उपरांत ताका मेळ्ळो देव मंदिरांत. देव मंदिर वडिलां मदें तो बसून गजाली कोत्तालो, तांचें आयकतालो आनी आपलो विचार कोत्तालो. जेन्ना मरयेन ताका म्हणलें बाबा कित्याक तुवें अशें आमकां केलें? तुजो बापूय आनी हांव हुस्क्यान तुका सोदीत आसतले हांव. आनी जेजून दिलो ताका एक वेगळो उतर, तुमी नकळोत आमी म्हज्या बापाच्या घरांत हांव आसतलो म्हूण. आनी मारियान जुजे जेजू उतरां समजली नात. जेजूक ल्हानूच आसतना देवाच्या मुखार आपूण देवाचो पूत म्हूण ओळखून आपल्या बापाच्या घरांत रावलो. पूण तरी आसतना मोरयान जुजेन ताका म्हणलें बाबा कितें तुवें अशें केलें? हो गरज आमी आवय बापायन आमच्या भुरग्यां पासत इचोच राय धरूंक. म्हणूंक फावना कितें करता ती करूं दी ना. गरज आवय बापायन आपल्या काळजांतान भुरग्यांचो मोग दाखोवंक तांकां फावो तो विचार करूंक. बाबा अशें कितें घडटा, कितें हुकूमय पावल्यात तुमी, कित्याक पावना घरां पावनात दाखोवंक जाय हो मोग आमच्या भुरग्यां सोबे. जेजू त्या उपरांत तांचे बरोबर परतून बेता आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तांच्या खाला तो खालती रावलो. जानबायेन पिरायेन आनी देवाच्या मोगान तो वाडलो. आमच्या भुरग्यांक तीच कृपाय मागुया. आमच्या मोगान ताका वयर काडूंक आनी आमच्या आदारा प्रमाणे ताका व्हडली करूंक आनी देवाच्या मोगान ताका सांबाळूंक. ह्या नोवेनांत देवाचो आशिर्वाद आमच्या वडिलांचेर आनी तेच परी आमच्या भुरग्यांचेर आमी मागुया. आनी आमचे मायेक आमी उलो मागता. भोव कोणवडे आंकवार मोरये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागोंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरवशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. ह्या ओंकारीच्या ओंकारी माय म्हजी, तुजे सरशेन हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आनी जेजूक पयस साक्रमेंतांत आमच्या आल्तारार आमी दवरता. तूं आमचो देव, आमचो सोडवणदार जाचे वरवीं आंकवार बरी आमचे पासून मागून देवाचो उपकार देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जाता. ताका नमस्कार करून देवाचो आदार आमी मागुया.
Maguya, kakutsara sumya Jesu, ugunit nasrale kakutin, ang shewot nasrale mogan, ujupancha avtarvelia sakramentan turavlay, सदान सासूंक आमचे मध्ये संसार संपुपर्यान तुझ्या दोयाल दोयालपणान आमची मोती गिन्यान बोयर तुजी सत्या चलोय तुझे बोल्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुझ्या थोर बळान सगळ्या कोणी संतांतली आनी आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुजे सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवोन देवस्थानांत सर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन. मागुया आमचे पिडेस्तां पासत आमचो आदार आसा सुम्याच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार वचला सुम्या म्हजे मागणे आयकून घे आनी म्हज्या हृदयान तुजी शिंपाव सोर्बेस्पोर तुमचे सभे आसूं आनी तुज्या आत्म्यान थाय प्रार्थया प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबकोर सदांच बगूंक कुडीची आनी मनाची शांती आनी अनदवंत आदारान भाग्यवंती सदांच आंकवार मोरयेच्या ते निबारूंक ह्या काळाच्या कोंतेंतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदीं आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन. शाश्वत आदाराचे माईच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे देवू आनी सुद्दां तोगू आमेन. आमेन. माई पोवेची कारणाहून दुकडव्याच्या डोळ्यांनी सोळे सासवत आदाराचे माई सरपोट तुझ्या पाया लागली तुझे वैंगीन बाळोक तुझो ओरोक तुझ्या सुदुकाचो Credo santos conductuce, mai tu castel povero. Media voltea sacramenta, sorbot namaskar koya. प्रार्थया देवा ह्या अजबच्या साक्रमेंतांत तुझ्या कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सडवणीचो फळ तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन.
सदैव जावं देव सदैव जावन ताचें पवित्र नांव, सदैव जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावन जेजूचें नांव, सदैव जावन ताचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावन ताचें भोव अमोलीक रगत, सदैव जावन जेजू आल्तरा वयल्या पवित्र साक्रामेंतांत, सदैव जावन पवित्र आत्मो बुजवणदार, सदैव जावन देवाची व्हड माय भोव मागेरी, सदैव जावन तिचें पवित्र आनी निष्कळंक गर्भसंभोव, सदैव जावन तिचें आनंदवंत कुड्यांतल्या सयत स्वर्गावर व्हरप, सदैव जावन मारयेचें नांव ती ओंकार आनी माय, सदैव जावन भाग्यवंत जुझे तिचो भोव निर्मलपती, सदैव जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तांताय. My bomogal masunduri, agar magtawagagi, kotawin vichitangwari, pau may pagpratawagi. Malipau tu pawang kau, malipau tu pawang kau, pau sului usga kontini, malipau pratawagi. Malipau duki kontini, pirestang polvoriani, falya bistan cerus vada, dolai din sontos purtu. Malipau tu pawang kau, malipau tu pawang kau, pau sului usga kontini, malipau pratawagi. Yak nikot pau matrituina, oksay pagras kurtiyan, amitan chikor kung kaitya, sangatin suki sota. Malipau tu pawang kau, malipau tu pawang kau, pau sului usga kontini, malipau pratawagi. Malipau ang godnas lolya, ang chikay sa angelya, langkay tuja de malasya, berasambay bay ditutya. Malipau tu pawang kau, malipau tu pawang kau, pau sului usga kontini, malipau pratawagi. बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. आमेन.